नमस्कार. गोवा दूरदर्शन तुमचे मुखार सादर करता ही खास कार्यावळ तियात्राची नोखेत्रां. जे कार्यावळी वरवीं गोंयचे नामणेचे आनी फांकीवंत अशे तियात्र माचयेवेले कलाकारांक आमी तुमचे भेटीक हाडटात. आयज असोच एक कलाकार आमच्या स्टुडियोंत आसा. ज्या कलाकारान फाटल्या कांय वर्सांक माचयेर भुमिका करून प्रेक्षकांची काळजां जिखून घेतल्यात. तो म्हणल्यार तुमच्या सगळ्यांचे आवडीचो, जाका महानंद म्हणल्यार चड तियात्र मोगी वळखतात, तुमचे मुखार फ्रँकी गोन्साल्वीस. फ्रँकी बाब, ह्या दूरदर्शन स्टुडियोंत तुमकां माई मोगाचो येवकार. थँक्यू. देव बरें. तुजी यात्रा तियात्रीसपणाची केन्ना आनी कशी सुरवात जाली? म्हज्यान म्हणो आतां भुरगेपणान हांवें एक तियात्रान, आमच्या गांवच्या तियात्रान हांवें रोल केल्लो धाकलो भुरगो आसतना. आनीक म्हजी आवय, म्हजी माय, ती म्हाका सदांच एक कितें कॉम्पिटिशन कितें आहलें कांतरांची जावं कितें, ती म्हाका उमेदीन व्हरताली. तें हांव कितेंय म्हणो कशेंय म्हणो ती एक उमेद म्हज्या आवयन म्हाका सारको फुडें काडटाली. आनी खंयूय कॉम्पिटिशन, पयलीं खूब जाण अशें कपला कोडे इगोर्जी कोडे लागून कॉम्पिटिशन जाता तेन्ना माय वताली. सो तो एक फियर आहलो. भियोन देखून हांवें म्हणलें कांतरां म्हणलें, भियोन देखून एक्टींग देखून त्या भुरगेपणान केलां. तेन्ना हांव एक आसतलो एक 6, 7, 8, 9, 10. पयलोच कोणाच्या तियात्रांक? तेन्ना हांव पयलो म्हण रोमाल्द म्हण एकलो आसलो आमचो न्यू वाडेचोच तो. तितून फेल्सी बीन आहले, पूण तो गांवचो तियात्र आहलो. सो ते टायमार हांव एक ल्हान चायल्ड आर्टिस्ट, फेल्सी गेलो चेडे जातालो तेन्ना हांवें केलां. पूण एज अ प्रोफेशनल हांव येयलें तेन्ना पालसुवारीसाक येयलां प्रोफेशनलान. कांय वर्सां फाटीं म्हाका उगड आसा जेन्ना महानंद हें नांव आख्ख्या गोंया भितर गाजलें, कारण ताणें कितल्याशाच चेडवां बायलांचो त्या वेळार खून केल्लो. आनीक हे घडणे उद्देशी आमचे गोंयचेर एक खाडो दाग पडलो. तेन्ना टोनी डायस हाणें एक तियात्र ताचेर बरयलो, महानंद मनीस वो सयता. महानंदाचो रोल तुका करपाक ताणें तुकाच कित्याक विचून काडलो अशें दिसता तुका? विचून काडपाक म्हणल्यार तें एक हें लक्कूय अशें म्हणून जाता म्हज्यानी. कित्याक जेन्ना हांव कॉमेडियन आंबेक हांव न्हेसतालो तेन्ना कॉमेडियन आंबेक, आनीक कॉमेडियन आंबे तेन्ना हांव न्यूज एक्टर. आनी तितून हांव अशें मेजर रोल बीन केला, धाकले धाकले रोल हांव करता, धाकले. एक दीस कितें जालें, आक्षी शो आहलो आनी आंबेक आमी आक्षी तो फादर 7:30 शार्प स्टार्ट म्हणपा लागलो. आनी त्या दिसांनी ते ब्रिजाचें बीन काम चलता, सो ट्रॅफीक जॅम जातालो. आनीक मिनी मारियो आनी हांव हाडलें उरलें. सो मिनी मारियो येयलो आनीक हांवूय येयलो. सो फादर फारी स्टार्ट करना तुगे एक्टर येवन आनी तें हांव सार ब्रिजार उरला होल्ड जावन. मागीर हांव तेसो येयला स्टार्ट केला आनी आंबे मातसो अपसेट जालो. आमी हें कितें तुमी येना आनी हांव कामाकूय वयता, जॉबा हांव. सो हांव मातसो लेट जालो. सो आंबे मातसो बेजार जालो म्हणल्यार आंबेन कितें केलें, नॅक्स्ट टायम म्हाका मेजर रोलान हाडूना, बिश्तो एक धाकली एंट्री धरली. सारकी धाकली म्हणून आतां म्हज्यानी, फकत भितर सरप भायर सरप हे भाशेन एंट्री धरली. आनी आंबे म्हणपाक लागलो ती तुका एंट्री आहा. आतां हांवें म्हणलें आरे कांय ना, तरी पूण हांवें हें घेवना. कोणूय कितें दिता तें उमेदीन आनी मोगान करपाक मुगे सदांच आहलें. ती एंट्री इतली इम्पॅक्ट आहलो ते एंट्रीक. सो फेबियान जो मानफाचो, तेणें देखून तेजे बरो कमेंट मारलेलो आनी तेणें बरो पॉजिटीव कमेंट मारून तेणें आंबे कोड विचारलो तो भुरगो कोण तो इतलें. तेणें म्हणटा फ्रँकी तो फ्रँकी काय म्हणटा तो हें जालो, तो सरप्रायज जालो. होरे हांव काय म्हण कित्याक तेणें मुगे पयली दुसरी रोल चयले मुगे तितलें हें घेवन तेणें. मागीर आंबेक जेन्ना टोनी डायसाक महानंद तियात्र काडपाक सोदतालो तेन्ना हांवें आंबेक म्हणलें आरे चोय रे, हांव महानंद तूं कोर, हांव म्हाका रोल दी जाल्यार तो हांव करता. सो आंबेन ताका वर्ड घायलें, पूण म्हज्या नांवान घालूं ना. आंबेन म्हणलें तूं मुगे तियात्र चोय आनी तो भुरगो तुका लायक जाता जाल्यार तूं हें पास कर ताका. तो येयलो तियात्र चयलो आनी तेणें चोवन तो अजाप जालो. तो भुरगो कोण तो देखून म्हाका वळखना. हांव म्हणटो फ्रँकी म्हणटा वळखना, तो असो वळखतालो कित्याक आंबेक क्लोज फ्रेंड. तेणें देखून तेणें चयलें. आरे म्हणपाक लागलो हो आनी कोण,
तेणें म्हणलो फ्रँकी हे चॅट म्हूण तो फ्रँकी न्हूच मागीर ताका होरें हें जालें आनी हांव म्हूण मागीर तेणें म्हणलें ओके हेका करया आनी तेज्या पयलीं जेन्ना म्हाका तेणें रोल ऑफर केलो तेणें रोल ऑफर करून स्टार्ट देखून जाल्यार लोकांचो तो रिस्पॉन्स सारको इतलो बरो येयलो देवा कृपेन पूण जेन्ना तेणें मागीर म्हाका थोडें क्लिपींग फोटो दाखयले तेणें खूब जाणां ऑडिशन बीन गेल्ले जे आमगे हिंदू नाटकिस्ट आहाय हिंदू भाव तेंगे गेले आनी आनी कोण एक्टर थोडे सारके महानंदू दिसताले आनी हांव महानंद दिसनाहलो हांव कित्याक बिल्ड आहलो हांव एक्सरसायज मारतालो जीम बिल्ड आहलो आनी ते सारके फिट आहले त्या कॅरेक्टराक सो हांवें कितें चिंतलें हांवें मागीर वर्कआवट करून बॉडी दिवन सारकी तेजी स्टडी करून सारको तेजे हितून हांव येयलो. तूं जेन्ना ह्या महानंदाक वळखो नासलो ताका तूं केन्ना मेळोंक ना पूण हांवें तो तियात्र पळयलोलो तो ते रोलांत सारको भितर गेल्लो हय हाचेर तुवें ह्या रोलाचेर हो अभ्यास कसो केलो. अभ्यास म्हणल्यार जेन्ना म्हाका तो रोल ऑफर केलो आनीक हांव रिहर्सल मारतालो ते रोलाची रिहर्सल मारतालो अशे दोग तीग जाण अशे भुरगीं येवन एकला म्हाका आजून तेंगे नांव सांगना पूण ते दोग तीग जाण आमी अशे भितर रुमान प्रॅक्टीस मारता आनी ते भायल्यान जे उलयताय ते टोनी सांगता टोनी तुगे तियात्र गेलां तो भुरगो कितें कोत्ता सगळे खबरी कोत्ताय तो फ्रँकी कोत्ता म्हूण आयकलां तो तियात्र गेलां तूं इतलें सॅटींग कोत्ता इतले लाखान पयशे घालता पयशे गेलां तूं गेलो तेका भिवयताले आनी तेका कितें हांवूय न्यू न्हू हांवूय कळना व्हडलो फेम ना तेन्ना सो तेकाय मातसो प्रेशर येतालो आरे हो कितें कोत्ता आनीक ते प्रेशराक देखून ते म्हणटाले आरे तुगे तियात्र म्हाका दिसना चलता म्हण कित्याक लोक खबरी उलयता आनी तेका जावपा ना न्ही हें तें इवन आमगे थोडे तितून एक्टर्स आसले तेय उलयताले पूण हांवें सांगपा म्हणल्यार सारकें सांगपा म्हणल्यार हांव फोंड्या बीन वचोन तें बीन केलें तेज्यान हांवें चड केलें तें हांवें बायबल आहलो देवाचो तो खरें हांव तुका सांगता बायबल आसा हांव दवरून रावता आनी देवाको मागतालो आनी देवा म्हणलें तूंच म्हाका हें कर ही वाट दाखय आनी खरें सांगूंक ते देवा वयल्यान आयज पासून हांव बरो रोल तेंका लागून देवाक लागून कोत्ता म्हजी कितेंय डिफिकल्ट येयली अशी रोला लागून स्पेशली रोला लागून जेन्ना लोक तूं क्रिटिसायज करता तुका आयको येता सगळे भोंवतणी पूण हांवें तेका दवरून रावोन हांव तो स्क्रिप्ट आनी सारको तो म्हजे हितून येयलो तो सारको महानंद कितें तो आनी चोवपा देखून लोक महानंद म्हणटाले म्हाका सारको दिसतालो देखून तेसो. आयज पासून तूं चडशे नॅगेटीव रोल कोत्ता हय आनी जेन्ना नॅगेटीव रोल कोणें कोत्ता तेन्ना प्रेक्षक हय केन्नाय ते काणी भितर खोल रिकता तेन्ना चडसो प्रेक्षक थोडे जाण ह्या नॅगेटीव रोल करता ते एक्टराक केणटात ताका वायट उतरां उलयतात असो केन्नाय तुज्या जिवितान अनुभव घडला की तुजेर कोणेंय तियात्र चलतना प्रेक्षकां मदले कोणेंय तुजेर आक्रमण बी केलां. हय एक आनी दोन तियात्रान न्हू जायते तियात्रान इवन महानंदान जेन्ना हांव फोंडे तियात्र करूंक गेल्लो तेन्ना तेंगेलो ती कमिटी आहली तेणी ते झॅड सेक्युरिटी म्हणून जाता ते भाशेन म्हाका दवरून वताले कित्याक हांव जाणा जेन्ना हांव स्टेजीर पालकार उबो रावतालो तेन्ना ते लोकांचो रिएक्शन चोयता तेंकां राग आहलोलो आनी सारकी गाडी मान रावताले थिंगा मागीर आनी एक तियात्रान अंबेकर तियात्रान कोणा मारूंक वयतालो एकलो बियरा बॉटल घेवन येयलो खंय आहलें कांय हुंच कडेन आनी एक पाटी बिल्डर तेगे तियात्र कोता सांगी एकलो म्हाका सांगी एकलो कोण म्हाका स्टेजीर येयलो आनी फायलीनसून म्हाका मारूं येयलो फायली ना आनी चोयता भितर येयलो सारको हांव तेका दोन आहा आनी तो म्हजो सारको तूं बसना तेच्या ऑपोजीट येयला आनी म्हाका सारको माण सोड म्हणपा ना पूण तुका मात्ता म्हणपा लागलो आनी ऑडियन्सूय चोयता नॉर्मल ऑरेडे ऑडियन्साचेर तो एक पार्ट आमचो तियात्राचो आनी हांव तेका चोयता तो म्हाका चोयता आनी तो सारको चाडोन ना म्हाका हें करपा बिल्डर तियात्र हांवें तेका सोडला ना पक्कन भितर गेलो आनी कितें मारत आनी हें तें मागीर ते कमिटी बीन येयला आनी हें केलो आनी इवन तसो हांवें मुगे तियात्र काडलो धाल्लो बेतालबाती तियात्र चलतालो लास्ट सीन आहली आनी अशीच हांव ते चेडवां हेरस अशें कोत्तालो तियात्रान हांव धाल्लो सो धाल्लो डॉमिनेट कोत्ता अशें आहलोलो मुगे बेज आनी हांव तांकां सारकें हें अशें कोत्तालो आनी कोण एकलो सारको भेंडा फुड्यान येयलो म्हाका मारूंक अशें हात घालन बोडसान आनी अशें मांडून म्हाका मोट्टे दोळे करून चोवपा लागलो आनी हांवें चोयलें आनी अरे हें आनी कितें जाता काय म्हणलें आनी मुगेलो तियात्र हांव तें आनी डायलॉग उलोवचे पडटा हांवें पयलो काडलो ना मुगे जीव सोडलो हांव गेलो थिंगा रावलो ना कितें कोरी सांगो जायना तें मागीर न्हू तें एक्शन मागीर ते कमिटी सांगलें
तो मातशें चोया केन्ना नेक्स्ट टायम मारलें जाल्यार अशें जालां खूब पाटी जालां लोक मारो येयला गाडी मारलाय इवन म्हाका लोक काजरां देखून मेळटाय अशें दादले चेडवांक पूण सर चेडूं अशें भिताय म्हाका दादले येवन देखून म्हणटा अरे बाबा ते नेगेटीव करना आम देखून भिताय उडपा लागला सो ह्या फुडें पॉझिटिव्ह रोल करपाची तुजी येवजण आसा पॉझिटिव्ह केलाय हांवें रोल पॉझिटिव्ह म्हगे खूब रोल आहाय आतां हांव प्रवादी तियात्र कोत्ता तितून म्हगे फादर डॉयल डायसाचो तियात्र कोत्ता प्रवादी आनी तो पॉझिटिव्ह रोल कित्याक आनी दोग तीग जाण आतां येवन म्हाका अशें म्हणटाय अरे तुका असलेय जाता ह्या म्हणपाक आनी बरें रोल आनी होरें इतलो बरो तेजेर हें आहा बरो रोल तो आनी करूंकूय उमेद जाता तो पॉझिटिव्ह आनी जेन्ना लोकांक कमेंट आयकल्यार आनी बरें दिसता अशें बरो रोल बरो भाशेन केला तुवें तुजे स्वताचे अशे कितले तियात्र बरयल्यात स्वताचे हांवें सो तियात्र हांवें काडले आनी तातूंतलो चड क्लिक खंयचो जाल्लो हांवें तातूंतलो क्लिक म्हणल्यार हांवें लायन किंग म्हूण काडलेलो आनी तो तियात्र म्हणटा तो सारको एक इतलो तेका डिफिकल्ट कॅरेक्टर तो सांगपा म्हणल्यार हांव डबल रोल करतालो तितून एक दोगूय भाव हांवूच एकलो मोडो आसतालो एसो आनी एकलो लांबेलो आसतालो सो मोडो फूल फर्स्ट हाफ हांव मोडयेलो जातालो आख्खो मोडो ते म्हगे पांय हें करून तें करून सारकें हांव जेन्ना फर्स्ट सीन करतालो ते लायन किंगाचेर हांव टेबलार अशें बसोन आसतालो आनी सोयरीक येताले आनी लोक ऑडियन्स बसोन चोया हें कितें हाडलां हें सो जेन्ना हांव टेबला वयल्यान देंवोन येतालो तेन्ना लोक उबो रावन क्लॅप मारले उबी रावन कित्याक लोक हांव ना आतां जेन्ना आमी ऑडिटोरियमान बसता अशें नॉर्मल आख्खी स्टेज दिसा जमीन दिसा पूण लोक उबो रावन मारप म्हणल्यार तें एक व्हडली हें सारको उबो रावन मारल्यार लोक खरें चोयता हांव कितें करून मोडू घालता त्या रोलाची तुवें तयारी कशी केल्ली त्या रोलाचे हांवें खूब 1-2 म्हयने पासून हांवें तेजेर सारकें हें केलें कित्याक ते बरें त्रास जाताले म्हाका ते पांय हें दवरून अशें दोनी बाजून बांदून अशें दवरून चलपा प्रॅक्टीस आसली आनी ते भाशेन चलोन तेका सारकें तें रिएक्शन आहलें दुखता देखून जाल्यार तुका तो रिएक्शन दुसरें आसपाक ते दूख जावं कित्याक एक लोकां मोगान कोंकणी मोगान आमी केन्नाय कोत्ता बरें दिसता आतां आमी इवन महानंदान देखून हांव पडटा तेन्ना खूब गाय जाले दुखताले कांय जायना लोक दुखल्यार लोक आमकां हॅप्पी जातालो मार पडल्यार आमकां मारल्यार लोक हॅप्पी जाता पूण दूख भितर उत्त दे लागलो हिंगा दुखता थिंगा दुखता पडटा तेन्ना दुखता सो ते भाशेन हांव म्हाका बरें दिसतालें लोक जेन्ना शाबासकी दिता तेन्ना आनी उमेद येता तेहले रोल करपाक पूण तुवें इतले तियात्र बरयले ते लोकांक आवडले पूण जायतो काळ जालो आतां जायतो तेंप जालो तुवें आपलो नवो तियात्र बरोवंक ना आतां परत तूं दुसऱ्यांच्याच तियात्रान न्हेसता कित्याक तुवें आनीक तियात्र बरोवंक ना तुका डायरेक्टर कसो लोकांन मानून घेवंक ना आतां डायरेक्टर म्हणल्यार मानून घेवंक ना म्हणल्यार आतां कितें जालें आमगेले सगळे ग्रूप आहा तो आमचोच आहा सगळे आतां चडशे आतां आमगे ग्रूप आहा तो आपलोच ते म्हणपा लागले आमी करया मेडोन करया हो आहा तो आहा आनी आतां कितें जालां हांवूय जॉबा आहा सो म्हाका ते फूल टायम तियात्र डायरेक्शनाक दिवंक मेळना जॉब आहल्यार कितें जाता तुका डायरेक्टर जाल्यार तुका चड प्रेशर आसता हें अरेंज कर तें अरेंज कर तेजें खूब आहा पूण हांव आतां तियात्र काडटलो आतां लायणी काडपाना ओन्ली पावसा काडटलो येवजण आसा येवजण आहा आतां मुगे तयार जाला तियात्र हय तियात्र तयार जाला आनी असोच लायन किंगा भाशेन तो कॅरेक्टर आसा ते भाशेन एक वेगळो कॅरेक्टर हाडटलो आनी मातशें कितें आनी कितें मुगेले म्हज्या मना सारकें कितें लोकांक होरें दाखयतलो कितें बरें तें लोकांक मानदूत जाय तसलें हाडटलो आतां चडशा पोस्टरांचेर तुजोच फोटो दिसता पावसाच्या सिजनांत जायते डायरेक्टर आपले तियात्र सादर करतात माचयेर हाडटात तांचे चडशा पोस्टरांचेर तूं आसता असो तूं तांचो फेवरेट कलाकार हें म्हज्यान म्हणूंक जाता तूं तुजो जॉब तुजी ड्युटी आनी तियात्र कशें मॅनेज करता ड्युटी आनी जॉब म्हणल्यार हांव सगळें सारकें सिस्टमॅटीक हांव प्लॅन करता आतां तूं म्हणटलो आतां हांव वर्कआवटूय करता जिमूय वता तो हांव अमको एक टायम तेका दवरला जिमाक तो टायम थिंगाच मुगेलो मागीर म्हगे कामा टायमार 9 to 5 म्हगे कामा टायम आसता सो हांव धरतूं लेट हिंगा तियात्रा लेट जालो 12 पावता हांव घरा 12 म्हणल्यार 1 वर हांव न्हिदपा ट्राय करता सारकें आनी 1 वर म्हाका पुरो एक वर्कआवट करपाक जिमा वयता 1 वरान जीम मारता सारकें वर्कआवट करून मागीर 3-5 to हें मागीर म्हागे सांजचें तियात्राचें
केन्ना केन्ना फॅमिली देखून म्हजे बेजार जाता तूं हो गो तियात्र कोत्ता आमकां टायम दिना पूण केन्ना केन्ना फॅमिली अंडरस्टँड जाता कांय जेन्ना म्हाका फ्री टायम मेळटा तेन्ना हांव सारको हें कोत्ता तेंचे बारा भोंवपाक तेंच्या बारा रावपाक कित्याक हांव आनी खूंय एक्टिविटी आसना म्हगेली फ्रेंड्सां बारा भोंवना ना म्हूण खूंय वचपा ना फकत म्हगे जिम जॉब आनी तियात्र आनी कांय ना आनी जेन्ना फ्री टायम आसा तेन्ना हांव सारको फ्री आसा तेन्ना म्हगे फॅमिली बारा आसता आनी कांय ना खूंय अशें भायर पार्टीजांक गेल्यार तेंच्या बारा वयता फॅमिली बारा वयता आनी कांय एकलो बीन ना. सो हांव म्हणटालो तुजोच फोटो आतां पोस्टरांचेर दिसता सगल्याच डायरेक्टरांक तूं जाय आदींच्यान तुका असोच डिमांड आसलो वो पयलें आदीं सुरवातेक तुका रिजेक्शन बी भोगचें पडलां. पूण एक्चुअली रिजेक्शन दिवन मनीस वयर सरता म्हाका दिसता म्हगे तें पॉजिटीव कित्याक एक पावटी अशें देखून जालां जेन्ना म्हाका एकल्यान स्क्रिप्ट दिली तूं हो तियात्र कर म्हण तेन्ना हांव न्यू महानंद देखून नासलो तेन्ना म्हगेलो तियात्र स्क्रिप्ट दिली आनीक म्हाका मारियो दे वास्कोन ताका इंट्रोड्यूस केलो ते डायरेक्टराक आनी हांव गेलो थिंगा स्क्रिप्ट हाडपाक गेलो तो बसलो तो म्हाका एक्सप्लेन करता आनी बरी नामनेची कलाकार आहली ताका आनी तो डायरेक्टर एवरी टायम म्हज्या तोंडार चोयता म्हाका दिलो बरो हितून चोयता कोण धाड ते भायर चोयता मागीर जालें हांव गेलो स्क्रिप्ट केलो आनी तो मेन रोल आहलो आनी हांव गेलो हांवें बरो कोत्तलो तो अशें चिंतून गेल्लो मारियोन मातशें वखदान फोन मार फ्रँकी ती स्क्रिप्ट मातशी पोत्तून दिया हांवें कितें ना ताका हें जालें अशें तें सांगपा लागलो म्हाका मातशें हें जाता मनशा हें फील जाता म्हणल्यार दूख जाता. तर त्या आव्हानाक फुडो करूंक तूं फुडें गेलो. हय हांवें ती चॅलेंज दवरली हांवें कितें केलें तेजेर हांव रावना हांवें म्हणलें ओके तें गेलें न्हू सो हांवें कितें चिंतलें तेणें म्हाका धर रिजेक्ट केला आनी ओके सो म्हाजे हितून कितें उणें आसतलें ताणें दिसलें कित्याक तो डायरेक्टर न्हू तें म्हज्या मनान जालें सो हांवें चिंतलां जेन्ना म्हाका रोल कोणूय दिता कोणूय असायन करता हांव त्या रोलाचेर चड स्टडी करता आनी चड डीप वयता बिश्टू रोल चिंतना एक पॉड्ड चिंता एक पॉड्ड कितको आसपा एक पॉड्ड हांव स्टार्ट टू एंड स्टोरी चोयना स्टार्ट टू एंड स्टोरी केन्ना केन्ना कितें आसता एक मोदें ट्विस्ट जाता सापकून तें चिंतून ना पॉड्ड चिंता पॉड्ड कितें जाय कित्याक एक ऑडियन्स हांवें कितें दिवपा कित्याक फर्स्ट पॉड्ड्या तर तुका नेगेटीव दिसता पूण एंडींग करता तुका पॉजिटीव आसता हें आसता जाल्यार पयलीं हांव चिंतान तुका तशें दिवूं जाय लोकांक ऑडियन्सा तुगे हें कितकोन लोकांक एक सायडीन व्हरपा तें चिंतून करता एक पॉड्डो कितकोन जावपा ते टायमार कितें जावपा सो हें मुगेलें अशें दोन हांव मुगे रोल स्टडी करून दवरता. आतां जायत्या गोंयच्या तियात्रांच्या डायरेक्टरांच्या तियात्रांनी तूं न्हेसला. हय तुजो असो खंयचोय फेवरेट डायरेक्टर आसा? एकल्या फेवरेट म्हणल्यार हाल घालपाक फोन करता ज्या डायरेक्टरा उद्देशी तूं अदीक शिकोंक पावला. हय एक्चुअली हांव म्हज्यान म्हणो आतां सगळे डायरेक्टरा कडल्यान हांव कितें ना कितें शिकलाच सगळे कित्याक ते बरोवपी न्हू ते हुंयच्यान तेगे गिन्यान हुंयच्यानूय ते हाडून तेंगे कितें ना कितें तें बरें आसताच हुंयचो आतां इतली व्हडले क्लब्स आसताय फुटबॉल क्लब आसताय तेंचे एक आसता स्पेशलिटी आसता तेंगेली सो ते भाशेन एक डायरेक्टर कितें ना कितें आसताच सो हांव सदांच शिकताच इवन एक न्यू एक्टर देखून येयलो तेंकोच देखून हांव कितें शिकता हांव तेंका ऑब्जर्व करता कोणूय जावं केन्ना केन्ना तो रोल आमकां चिंतून येता ते भाशेन सो हांव तेंकां म्हाका शिकोवंक मेळटा आनी हांव हेय फुडें शिकतलोच कित्याक हांव आजून म्हाका जावं ना तितलो पिको ना म्हाका आनी शिकोवंक जाय तेंकोड शिकोवंक जाय न्यू एक्टरांक शिकोवंक जाय न्यू डायरेक्टरांक सो जातिल्लें म्हाका तेंकोड आनी शिकोत रावंक जाय. हें तुजें व्हडपण न्हू आजून जावं ना तितलो परफेक्शनान येवं ना सो आनी हें बरोवंक जाय सारकें. खंयच्या एका कलाकारा सांगात तुका भुमिका करूंक चड आवडटा? तेशे खूब जाण हाय आतां एकले सांगपा म्हणल्यार आतां एकले कलाकार जेन्ना हांव एक्ट्रेस म्हणल्यार म्हजी खूब जाण हाय फेवरेट एक सांगल्यार आनी सांगोंक जायना एकले नांव अशें स्पेशल आतां आंतोनी द मायना रोमा आहा मागीर आतां अपकमींग हें शिना येता मागीर जेनी ही आतां कोण येयल्या आनी कोणूय हाय अशीं थोड्या नांवां आतां येवंक जायना पूण ही केन्ना तेंचे बारा थोड्या बारा अशें एक्टींग करतना इतली फ्रिली करून दिसता
सो तूं कांय हें रिस्ट्रिक्शन ना अशें म्हळ्यार सारको तूं हें ब्लेंड जाता तेंचे बारा. थोड्या बारा चिंतूं पडटा, आतां न्यू कोण येयले चिंतूं पडटा, हालें हांवें जर तूं ते भशेन डिलिव्हरी दिली जावं दवरलें जाल्यार आनी कितें जालें, सो तें कितें चिंतता, तें कितें व्हड कम्फर्टेबल आहा, कम्फर्टेबल झोन आहा तेन्ना बरें दिसता करपाक. नाजाल्यार हांव सगळ्या बारा तितलो ब्लेंड जाता, फकत ऑपोजीट कितून हें जाता ते भशेन मुगेलें. पूण खंयच्याय एका अशा कलाकाराक लागींच्यान तूं पळयता आनीक जाका पळोवन तुज्या काळजांत ती तियात्रीसपणाची कीट पेटली. हांव जेन्ना ल्हान आसलो तेन्ना हांव तियात्र पळोवपाक वयतालो. मुगे भाव ब्रुनो, मुगे भाव मेला सोंपलोलो, तो कामां वयतालो आनी तो कितें करतालो तियात्राक वयता तेन्ना म्हाका सांगनासतना वचप आनी हांव आमगेले थिंगा वास्को येवपाक बायक जाय पडटाली कित्याक चलोन तूं पावना आसलो. आनी तो एकलो गेलो आनी हांव जाण तो तियात्राक वयता केन्ना केन्ना हांव एकलो येवप, हांव जाण तेजे बारा येवंक मेळटा म्हणून. सो एक तियात्र हांवें एसो चोयल्लो, आतां म्हाका तो उडो आसा न्ही खंयचो तियात्र तो, आनी तो तियात्रान म्हाका अशें दिसतालें तियात्र जेन्ना चोयताना हांवूय ते प्लेसीर आसोन आहलो. ती उमेद थिंगा हें पेटलोलें सारकें काळजान आहलोलें म्हाका एक्टींग करपाक थिंगासून आहलें. आनी एक हांवें रोल चोयल्लो एकल्याचो, तो भुरगो आसता ल्हान भुरगे आनी ताका भितर वता न्हावयता आनी भायर हाडटाय आनी मागीर तो अशें तकले केंस बीन पुसोन उदक येता म्हणल्यार आख्खी हाफ बॉडी दाखयता न्ही. आनी मातशें तें हांवें म्हणलें आरे बरें वर्कआवट बीन केलें जाल्यार बरी शेप बीन हाडलें जाल्यार, कित्याक आमी प्रेजेंटेबल आसपा जाय, एक्टर्स म्हणटा प्रेजेंटेबल आसपा जाय आनी आमचे वयल्यान आमी दुसऱ्यांकूय मातशें हें दिवपा जाय, हां तुवें वर्कआवट करूंक जाय. कित्याक आयज काल इम्पॉर्टंट एक्सरसायज करप सारकें इम्पॉर्टंट जाला लायफान. आतां जायतीं नवीं कलाकारां माचयेर येतात. नव्या कलाकारांक तुजो संदेश कितें? नवे कलाकारांक म्हगे संदेश म्हणल्यार हांव तांकां सांगूंक सोदतां, मोगान कोराय, सारकें मन लावन कोराय, क्रिटिसायज कोणें कितें म्हणो घेवन बसनाकाय. आनी बरें एक्चुअली तूं कोणें कितें म्हणलें, आतां तेच झाडाच्या हातार मातोल्याच्या झाडाचे फोड आहाय, बिश्ट झाडाचे कोण मारपा जाय. सो तूं चिंत, केन्नाय नॅगेटीव घेयना. कोणें तापयलो, कोणें तुका एडवायस दिवंक गेलो, घे, कोणालें आयक, कांय जायना मनशां. आनी इचारल्यार इगो धरनाकाय, इचारलें कोणें इचारता कोणें तुका देखून कोणाक इचारपा इचार, हें कितकोन जावपा जाय अशें कितको, कोणूय जावं, तो एक्टरूच जावपा नाका, कोणूय जावं. आतां तूं इतलो होस्ट करता, आतां आमकांय तुका चोवपाक बरें दिसता, तुका इतली कॉन्फिडन्स आसा ते भाशेन आमकां उमेद येता. जेन्ना हांवें जेन्ना करता, हांवें तुका म्युजिकल शो हांव पळयला, सो आमी तुका ऑब्जर्व करता. तूं चिंतनाका हांव तुका एक्टर म्हण आमी एक्टराक ऑब्जर्व करता, आमी तुमकांय ऑब्जर्व करताय की तुमगे तें कितकोन आसता स्टायल आनी हें तें कॉन्फिडन्स आमी तें चोवन आमी कांय आसता केन्नाय आमकांय कंपेर करपा पडटा, जावं आमकांय इवन स्टेज प्रेजेंटेशन आसता. सो हांव न्यू कमरा म्हणटा कोणाकूय चोय, जर तर तुका कोणाको कितें शिकोवंक जाय, आतां तुगेली इतली बरी शुद्ध कोंकणी आहा, इचारल्यार कोणाको कांय ना, मनीस ल्हान जायना. तूं इचार आनी उलोय कॅमेरा फुड्यान जावं केजे फुड्यान तूं उलोय, तें बरें न्हू. मागीर लॉस जालोली, मागीर अशें जालें तुगे तें सारकें ना तें सारकें. पयलीं तूं मागल्यार लॉस न्हू, तूं इचारल्यार चोरल्यार लॉस म्हणटाय न्हू. तूं मागोन इचार ते कडेन, बाबा आपण एशें केल्यार एशें कितको उलोव, ही उतर किश कोन्न मांडू, तुका इचारल्यार बरें. मागीर तूं डायरेक्ट उलयलो जाल्यार तूं शेणटा न्हू. अरे ओन कितें 1000 लोकां फुड्यान उलोवचें पडत, एकल्या फुड्यान तूं इचारल्यार कांय ना, तें व्हडपण. तर फ्रँकी बाब, आमचो वेळ सारको सोंपला. हय, आमी तुमकां दिनवासतात, तुमी आमचे मदें आयले, मन मेकळेपणी उलयले आनी तुमचे कडल्यान आमच्या प्रेक्षकांक जायतें समजून घेवंक मेळलें. हे खातीर गोवा दूरदर्शन हाचे वतीन आमी तुमकां काळजांतान दिनवासतात, देव बरें करूं म्हणटात. पळयत रावात गोवा दूरदर्शन. इतल्यान आमी आमची ही कार्यावळ सोंपयतात, तियात्राची नखेत्रां.